सगळीं उबी रावया. सान फ्रांसिस शावेराच्या रिलिकेचे दोबाचीक दाखोवणेक 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमतीन मागणे. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाळ बापा काळा खाली तो मनशाक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. भाग्योन फ्रांसिस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसावा पासत आमी तुका दिन वाजता. तुज्या पुताच्या कुर्साचे नोदोर थिरावन ताचे मोन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो दिरादीक परगोटणार जालो. ताच्या रिलिकेची दोबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पयत कुर्साच्या बळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशोदीक मनान तुवें दिल्ले मिसांव स्वभागेलीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन संवसाराक बरवासो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बेवून परगोटणारा आमकां कर. आमेन. Ulasani Sorvesporak wakala soglia munsha nu deva gayon kora. Ulasani Sorvesporak wakala soglia munsha nu deva gayon kora. Sorvesporaci seva kora. Anondantaci bhakti gora Sokita gabu Bito sora Sontosania Deva moka Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. हे मीस भेटयला फेलिक्स वाज हाचे पासत देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करूंक ह्या मिसान ताची पासत मागुया. तशेंच मागुया जल्माचो दीस सुमोरमता क्लेमेन्सियाक कुलासो तशेंच थिओफील तांचेय पासत आमी मागुया. देवान तांच्या कुटुंबाचेर आनी तांचेर आशिर्वाद घालूं. आनी आयज आमी उगडास करतात भाग्योत इनास ते लॉयला जेजुईत संस्थेचो स्थापणार. आयज आमी सगळ्या जेजुईत पाद्री पासत मागुया जाय तो वावर ते करतात आनी अदीक उर्बेन हो वावर तांणी करूंक आनी इगोर्ज मातेचे बरे खोतखोतीत परगोटना ते जावंक तांचे पासत आमी मागुया. आनी आमची एकल्याची मागणी घेवन ह्या मिसाचें बलिदान आमी भावार्थान भेटयतना पातकी वळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सत्पदेदार देवा आनी तुका भावनादो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तळान विचारून वायटादारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांबाळून सगळ्या देवतांनी आनी भक्तांक आनी तुका भावनादो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiaka glutko, somiaka glutko, ka glutko. Krista ka glutko, Krista ka glutko,
God, Lord God. Somjaka, Lord God. Somjaka, Lord God. God, Lord God. प्रार्थूया. सुरू पदवीदारा सासनाच्या देवा, सुरवणीच्या कामात जेजूचो बोव लागशिल्लो बागेली जावन तुझ्या नावाक ओदीक ओदीक वर्तमान जोडूंक तुवें बागेवंत इनासाक सगळे शोकतेन वावरूंक आपयलो. ताची शिकवण मनात दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलून संवसारांत बरें झुजूंक आनी स्वर्गार ताच्या सांगाता जैताचो मुकुट जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जर्मायस प्रवदयाच्या पुस्तका वेले वाचप. कोटा मोजे आख्या देशांत झगड्याचो आनी बेदाचो मनीस जावं अवेगे मुजे तुवें म्हाका जोडून दिले. तांकां हांवें उसणें दिवंक ना, उदारूय तांचें घेवंक ना, तरी तीं सगळीं म्हाका शिरापतात. तुजीं उतरां म्हाका पावतलीं तेन्ना हांव तीं आशेन गिरासतलों. तुजें उतर जाल्लें म्हजें दादूसपण, म्हज्या काळजाचो संतोश. कित्याक सोरेस्पूर दोरबळांच्या देवा म्हाका तुजें नांव घालां. हो धर्मी मनशाच्या सांगाताक हांव बसून ना, तांच्या बरोबर हांव मिरूंक ना. तुजो हात म्हजेर आसलो देखून हांव म्हजो एकलोच बसून रावतलो. कित्याक तुवें म्हाका तांच्या कांटांतल्यान भरलोय. म्हजेर सदांच खोस कित्याक म्हज्या गायक कित्याक बरें जायनात, तांकां वखदाचो गूण कित्याक पडना. फुटयल्या वाला परी आनी फुसयतले उदका भाशेन तुवें म्हजें थंय वागूंक सोदताय. हांव सोरस्परा असो जबाब दिलो. तूं परतून येयस जाल्यार हांव तुका नव्यान म्हजे सेवेक लायतलो. वळखीनूय पूण मोलाची उतरां पळयशी जाल्यार तूं म्हजेंच तोंड कशें जातलोय. तीं तुजेशी परतून येतलीं पूण तूं तांचेशी परतून वचूं नाका. हे परजे विरूद्ध हांव तुका पितळीची घोट ओनूट करतलो. तीं तुजेर आड झुजतलीं पूण तुजेर जैत वचची नात. कित्याक तुका राखूंक हांव सोदूंक हांव तुजें सोवें आसा. अशें उलयता तो सोरेस्पूर. खोट्या मनशाच्या हातांतलो हांव तुका निवारतलो. जबरदस्ती करतल्यांच्या सपक्यांतलो हांव तुका सोडयतलो. देवाचें उतर हे जबाब. म्हाका आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. आनी पाट म्हणुया. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या. म्हाका आयज दितल्यांच्या सपक्यांतलो म्हाका राख आनी वाठाय. वायट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका तूं निवार. रोगताक तांदळ्यांच्या घासांतलो म्हाका तूं सोडय. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पळय म्हजो जीव काडूंक ते धोडेक रावतात. बोलिश्ट मनीस म्हजे विरूद्ध पेडणें करून उपरासतात. पूण हांवें कसली चूक करूंक ना. ना सोरेस्परा, हांवें पातक करूंक ना. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तूं म्हजें बळ तुजेरूच दोळे लायता. खरेंच देवा तूं म्हजो किल्लो. म्हज्या मोगाचो देव तूं. म्हाका पाव देवा. म्हज्या वस्तूंचेर म्हाका जैत मेळून दी. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. हांव मुगेलो तुजें बोल पाकाणटां. दर सकाळीं तुज्या मोगाचें किर्तन गायतां. कित्याक तूं जालाय म्हजो किल्लो. म्हज्या आकांताच्या दिसा म्हजो आसरो. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तूं म्हजें बोल देवा. तुज्या मानाक स्तोत्र गायतां. तूं देवा म्हजो किल्लो. म्हज्या मोगाचो देव तूं. जबाब. म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
Sui sorvesporat, sui, sui. Sui sorvesporat, sui, sui. Sui sorvesporat, sui sorvesporat. Sui sorvesporat, sui, sui. सोमी म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा कडच्यान हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. Sui sorvesporat, sui, sui. Sui sorvesporat, sui, sui. Sui sorvesporat, sui sorvesporat. Sui sorvesporat, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांचे उरपोंजी कडेन उलयतना म्हणलें, सुर्गीचें राज शेतांत लिपयलोल्या एका थेब्या पोरी. कोण एका मनशाक तें मेळटा, तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विकता आनी तें शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन सुर्गीचें राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटूच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबडींदो, जशें सुरवातेक सांगलां, आयज आमी उगडास करतात इनास दे लॉयला. ताणें आमी जाणात भाग्योन फ्रांसीस शावेरा बरोबर, पीटर फेव्र ह्या आनीक एका महान भाग्यवंता बरोबर जेजुईत संस्था स्थापली. मोगाळ बाबडींदो, 16व्या शेंकड्यांत जेन्ना इंडियेंत हे मिशनरी येताले, पाद्री येताले युरोपांतले, ते कित्याक येताले? कित्याक येताले? दबावावरेर जेजू दिवपाक. पूण तांचे भितर हो इतलो उजो जेजूचो दिवपाचो, जेजूक दिवपाचो कित्याक आसलोलो? इमॅजिन करुया, ते बोटीन येताले, तारवांनी येताले, म्हयन्याचे म्हयने कितें पिताले? इमॅजिन केलां? इतले म्हयने ते कितें पिताले? खंय न्हांवताले? तोडीक तांकां वचपाक मेळनासलोलें, कित्याक कोणूय मारतलो म्हूण भिरांत आसलोली. एक फावटी भायर सरले, सारके पावो मेरेन तांणी फकत दर्यांत रावचें पडटालें. मोदें तुफान येवन जायते फावटी बोट्योच सांडटाल्यो. कितले लोकूच जे भायर सरलोले ते हांगा पावो नासलोले. इतल्या आडकोळी मोदें ते येताले. कारणां आसात ते हांगा येवपाक, हे वाटेच्यान येवपाक. आनी पयलें कारण म्हणल्यार ओ जेजुईत संस्था स्थापून जेजूचो मोग परगोडपाचें कारण म्हणल्यार पयलें कारण त्या वेळार मौन आसलोलें ओ शिकवण आसलोली की जो कोण जेजूक मानून घेयना तो इफेर्नांत वयतलो. देर इज नो साल्वेशन आउटसायड द चर्च. जर तूं जेजू मानून घेयना जाल्यार तूं इफेर्नांत. आयज आमी गोडे पयसुबीचें मन इल्लेशें वेगळे तरेन जालां. आयज म्हणटा ह्यारूय धर्मांनी बरीं तत्वां आसात, पूण त्या वेळार फकत एक जेजू. आनी ह्याच खातीर ते येताले. आमच्या गोंयांत इन्क्विजिशन जाल्लें, वो जायते जाग्याचें इन्क्विजिशन म्हणल्यार जे कोण क्रिस्तांव, नवे क्रिस्तांव पूण आदल्या धर्मांत वचोंक सोदी,
हो क्रिस्तांव जे क्रिस्ती धर्माचेर आड वयताले तांकां पनिश करताले, पनिशमेंट दिताले. कित्याक तांचें मन आसलेलें कशेय भाशेन ह्या मनशाक सुर्गीचें राज फावो करूंक पनिशमेंट पासून दिवन. आयज घोडी आमी चिती जाल्यार घोडी इल्लेशें फकाण म्हणत, चिती जाल्यार इल्लेशें घोडी वेगळे तरेन आमी पळयत. पूण त्या वेळा वेली ही समजणी हो लोक हे सायडीचो आमचो घोडी हिंदू धर्माचो आसलेलो, थोडे घोडी मुसलमान जाल्ले ऑलरेडी, आनीक हे आयडल वर्शीप करून मुर्ती पुजा करून इफेर्नांत वचना जावंक ते आपणाच्या जिवाचें बलिदान करून हांगा येताले. सगलो गांव देश सगळें सोडून मन कितें सोडवून दिवचे खातीर. आयज घोडे जायते जाण आमकां प्रश्न करतात कित्याक हे भाशेन पिडापीड दिल्ली आदल्या ह्या आमच्या हे सायडीच्या भावा भयणांक त्या वेळा वयलें मन तें सालवार करूंक, आत्में सालवार करूंक, इफेर्नांत सासणाचें सूख, सासणाचें उजो तांकां मेळना, फावो जायना जावंक वाटावचे खातीर ते करताले. तेन्नाचें मन आयज आमच्यान आदलें मन घेवन त्या लोकांक आयच्या मना प्रमाणे जोखूंक जायना. पूण कांय दुसऱ्या धर्माचे कांय फॅनेटिक्स जोखतात, पूण तांचें मन बरें आसलेलें घोडे हांगा थंय तें चुकलें, बरें आसा तें आमी डिस्कस करचें न्हू. म्हजो दुसरो पॉयंट, कित्याक ते हे सायडीच्यान येताले, हो कित्याक ते आपले गांव देश सोडून वयताले. मुस्लीम राजा ऑट्टोमान ह्या राजान 14व्या 13व्या 14व्या आनी त्या आदी पासून शेकड्यांनी संवसारांत उजो म्हणटा ते भाशेन घातलेलो. तुमकां खबर आसतली इवन रोम आयज मुसलमानाचें आसपाचें. जर लेपांतो ह्या जाग्याचेर सायबीण मायक उलो करून तेर्साचें मागणें करून जर तें झूज आमचे क्रिस्ती राजा जिखोंक नासले जाल्यार आमी रुजाय सायबिणीचें फेस्त करतात. त्या आदी ऑलरेडी कॉन्स्टांटिनोपोल मुसलमानांनी घेतलेलें. कॉन्स्टांटिनोपोल आयज जावन आसा इस्तानबूल, टर्की. आदी आमचे क्रिस्ती धर्माचें मुखेल शार तें एक सायडीच्यान रोम, दुसरे सायडीच्यान कॉन्स्टांटिनोपोल. आयज कॉन्स्टांटिनोपोल कांयच ना, मुस्लीम टोटली. आमचे मेन थंय हाजिया सोफिया जें कॅथेड्रल आसा तें मुस्लीम तांणी मॉस्क करून सोडलां. आनी जर लेपांतो ह्या गेर्रांत जर आमचे क्रिस्ती राजा जिखोंक नासलेले, खरें म्हळ्यार जिखपाची आशा पासून आसलेली, सायबीण मायक उलो केल्लो आमकां कोणी हिस्ट्री खबर आसतली, हो चोरयांनी जिखतात. नाजाल्यार आयज गोडे रोमांत पासून मुस्लीम आसपाचे, रोम पासून काबार करून उडोवपाचे. हे परिस्थितींत हे मिशनरी भायर सरतात. लोकांक तांचे भितर एक भावार्थाचो उजो पेटोवंक सगळे वाटेच्यान जे मुस्लीम ऑट्टोमान राजा आपणाच्या धर्माचो प्रचार करतालो, जबरदस्तीन कन्वर्ट करतालो आनी थंय हे आपणाचो भावार्थ पुरगोडपाक फुडें सरलेले. मोठो हो देवाच्या मोगा खातीर, पोरजेक सोडोवचे खातीर जीव दिवंक रेडी जावया, मरोया, मार्तीरपण घेवपाक तयार जावया. इतलो तांचो उजो मार्तीरपणा खातीर या. हांगा येयलोले कितले मिशनरी परत पावल्यात. हांगा येयलोले मिशनरी परत आपल्या गांवघराक पावल्यात, कोणूच ना. येयलोले हांगाच काबार जाले, हांगाच ताणें आपणाचें जिवीत काबार केलें आनी हें जावन आसा तांचें व्हडपण. इनास दे लॉयला एक बरो जाणार आनी बरो मुखार पळोवपी मनीस आसलेलो. हेवूय आमी पळोवपाक जाय. 16th century 1517व्या वर्सा आमी घोडे आयकलां आसतलें मार्टीन लुथर हाणें इगोर्ज मातेचेर घेर सुरू केलें. यादनीक तो, पूण इगोर्ज मातेच्यो जायत्यो ताणें चुकी दाखयल्यो. इगोर्ज मात फोडली आनी प्रोटेस्टंट धर्म जालो, धर्म सुरू केलो. जायते तो शिकोवपाक लागलो. जायते युरोपाचे मनीस व्हडले व्हडले जाणार ताचे फाटलावदार जाले. पोरजे कोण शिकयतलो आसलेलो? हे मनीस इनास दे लॉयला
ताणी फुडाकार घेतलो. पीटर फेव्र हे मनीस जे जाणार आसलेले ताणी फुडाकार घेतलो आनी ताणी बरे भाशेन बाबाच शिकोवपाची जबाबदारी आपणाच्या हातान घेतली. नव्यो नव्यो युनिवर्सिटीज बांदल्यो, नव्यो नव्यो क्रिस्ती भावार्थाच्यो दोतून शिकोवपी नवी नवी इस्कॉलां केली, नव्यो नव्यो पाद्रीक शिकपाक सेमिनाऱ्यो बांदल्यो. कित्याक तितले शिकोवप पाद्रीक तेन्ना आसोन आसलोलें. हें ताणें सुरवात केलें. मोगाळ बाबडींदो एकूच ताची फामाद उतरां इनास रॉयलाची हांव उच्चारतां आनी म्हजें प्रवचन काबार करतां. ताणें इटालियन रोमी भाशेन लातीन भाशेन सान फ्रांसीस शावेराक सांगलें, इते इन्फ्लामाते ओमनिया, म्हळ्यार वच वो इंग्लिशीन पयलीं म्हणटा गे गो सेट द वर्ल्ड ऑन फायर, इते इन्फ्लामाते ओमनिया. वो साको संवसार उज्यान भर. कोणाच्या? जेजूच्या. हो तो उजो तो पयलीं जियेलो, ताणें आपणाच्या पाटलावदारांक दाखयलो आनी सगळ्या हेर मिशनरांक. इते इन्फ्लामाते ओमनिया हो जावन आसा आमकांय बी उलो. कोणाचो तो? कोणाचो? जेजूचो. जेजून सांगलोलें वचात सगळ्या संवसाराक शुभ वर्तमान प्रगट करात, म्हजे पाटलावदार करात. तो फकत इनास लॉयलाक न्हू, आमकांय पासून. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणूंक जाय गो सेट द वर्ल्ड ऑन फायर. हे आमच्या मनांत आसपाक जाय. इते इन्फ्लामाते ओमनिया. आमच्या मनांत ही इनास लॉयलाची उतरां तो आनी ताचे पाटलावदार आनी हेर मिशनरी जियेलो तो बाबात, तो उजो, तो खतखतो इल्लोसो तरी आमचे भितर वाडय म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. आमेन. C25. आमचे लागीं देवू तुका उत्तम देणी, देखून आमी ही तुजी भुरगीं आखे प्रीतू करता वेदी, तिचे तुका समोर पिता संवसारांतली सर्वांक सोंसणी. मोगाळ बापा घे तूं मानून हें आमगेले ओडून तांकाशी नितां घालून तुका आमचे म्हजे मोगाळ भाव भयणींदो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुरू पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र देवा आमच्या बापा, हे पवित्र बलिदान सगळे पवित्रतायेची जोर करून तुवें आमकां दिलां. बाग्योत इनासाच्या परबे दिसा तें आमी तुका समर्पितां आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरू पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तां सोबे तुका मोहिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकुट. प्रितुमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख. तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार. पवित्र सोबे खातीर तांचे मागणें आमचे असोक्तायेक धीर आनी गोटाय. हे आमकां तुज्या मोगाचेंच देणें. आमी जोईत व्हरूंक आमच्या झुजांत
आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवांत. बोळ दिता आमकां हो हिशोब नासलोलो जमो आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सुर्गीच्या दुतां भोगतां सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 Dolbarazo sorves portu. Povid, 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 Dolbarazo sorves portu. Sorganizo zabolę, tucia wojbowa. Sorganizo zabolę, tucia wojbowa. Usorgi, tuka sorisor. Sorves poracinavi, jetada kazor. Sorves poracinavi, jetada kazor. Usorgi, tuka sorisor. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यांत, ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आखे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पासत, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा पासत आनी 2 दुतांनी पुरगोटलोलो तोच खरो बाबात सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा सगळे पोरजे खातीर तुज्या चाकरा आनी चाकुर्णी खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जातोल्या आम्हा समेस्तांची दया कर. आमचो बाबार्थ आनी आमची भोक्ती तूं वळखताय. सासनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका बाकाणूक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आम्हा समेस्तांक लाभच्याक ती आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सुबेच्या एकवटांत आमी जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सुम्या देवाचे सदांच आंकवार मारयेक भोक्तीन वंदिता. तेच बरी प्रितीच्या बापा भाग्यवंत जुजेक, तशेंच भाग्यवंत पेद्रू पावलो आनी आंद्रे, भाग्यवंत इनास्ते लॉयला ह्या तुज्या 2 दुतांक आनी रोग साक्षांक, भाग्यवंत मनशांक आनी सोमेस तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्य आनी मागण्यांच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुज्या मुणयाऱ्याची आनी सगळ्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी संस्कार आमकां दी. सासनाचे खासीतली आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलोल्या मोदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्याचेर प्रसून जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सूर पदवीदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच
ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Pavartaco gut porgutuja. Sumiaci suami odokata, ani ekashite vieta, dinde pauti, tu mój Baba Jesu, ami tuże moron porgota. बापा, आमी तुझे मुणयारी आनी तुजी पोरजा, तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो, पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो भोक्तीपणी उगडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मेवून देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ, पवित्र आनी संपूर्ण बोली, हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स. हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या नितीवंत चाकरा आबेलाची देणी, बाबार्थाच्या बापा अब्राहमाचो योद्न आनी तुज्या याज्ञिका मेल्कीसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हेंय बलिदान तुका मानो. सोरपोदीदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी खालतेपणी मागता. अशें हे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भोर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्परा मरून गेल्ल्या सगळ्या मिशनरी भावा भयणाक आमच्या मेल्ल्यांची काकूट कोर. भावार्थाची मोर आसून ती आमचे आदीं गेल्यात आनी विसवांत आसात, तांकां आनी क्रिस्ता थंय मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड, सूख आनी शांती मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. आनी आमा पातक्यांक तुजे अगणीत काकुटीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका, पूण आमची पातकां बोगूस आनी जुआंव, क्रिस्तेव, मातायस, बार्नाबास, इनास दे लॉयला ह्या तुज्या दोर्मदुतांच्या आनी रोग साक्षांच्या आनी सोमेस तुज्या भक्तांच्या जोम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. तांचे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सोरू बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरू पदवेदार बापा, सोरू वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरुंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले मागणे बराबर म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजें कशें स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचे पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणे पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरू वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोरू पातकांतली सुटोय आनी सोरू आकांतांतली वाठाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमचे काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Favorui sumia Givu Moje tai tuka Uloi Bogore kuto Maka Favosheko Maka Favorui sumia Givu Moje tai tuka Uloi Bogore kuto Maka Favosheko Surgi tuce shivaso Turai tuka surko Turku yairai Tudevo Irkol patkia pasu Surgi tuce shivaso Turai tuka surko Turku yairai Tudevo Irkol patkia pasu प्रार्थना. सर्वेस्वर आमच्या बापा बागीवत इनासाक तुझे पवित्र सोबेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताच्या संस्थेचेर तुवें ओतलोल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूंक हो वाकाणणेचो योद्न आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस ओदीक घोटाय दिवं. ताच्या बोळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच ओदीक व्हड मोहिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक तुजे मोहिमेवंत किरकोळ किर्तन गावूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. P37. Akwarmai amche Sangatil gamuya Rani sorgavele Kazantan monduya
Marie, no man Marie, no man Marie, no man